समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय पावले सांगी बेंडवाडा ब्रिजाचे इन्स्पेक्शन करपाक। या ब्रिजाचे काम 2016 करपाचे येवजिल्ले, मात काय अडचणी आयिल्ल्यान केस कोर्टान पाविल्ली आणि 2016-17 दरम्यान सरकार ही केस जिखिल्लो। 2019 या ब्रिजाचो टेंडर पास जाल्लो आणि काम सुरू जाल्ले, मात परत कोविडाक लागून हे काम अर्धवट उरिल्ले। एकूण 17 करोड ह्या ब्रिजाचो खर्च आसा आणि सद्याक हाचे 80% काम पुराय जाला। उरिल्ले काम येत्या 4-5 महिन्यां भितर पुराय करपाचो आमचो यत्न आसा अशें मिनिस्टर म्हणटात। बेगीन काम पुराय करून 4-5 महिन्यां भितर आमचो हो ब्रिज इनॉग्रेट करपाचो विचार आसा अशेंय मिनिस्टरांनी सांगले। आयज आमी सांगे बेंडवाडा ब्रिजाचेर आसा। ह्या ब्रिजाचें काम खूब पयलीं सुरू जाल्लें 2016 आमी ताजे इस्टिमेट जावं बाकीच्यो सगळ्यो गजाली केल्यो आनी ताचे नंतर मातशें लिटिगेशन जालें, जे आमकां जमीन एक्वायर आसा ती प्रॉब्लम आयली, कोर्टान जालें। फायनली इन 2016-17 कोर्टांतल्यान ही केस आसा ती सरकारा फावरान जाली आनीक ज्या लोकांचे जमनी एक्वायर करपा जाय आशिल्ले तांचे डेपोजीट जालें। 2017 हांव आमदार ना जालो आनी ताचे नंतर हें काम खूब रेंगाळ्ळें, पूण तरी आसतना परत एक फावटी सप्टेंबर 2019 हाजें टेंडर कमेन्समेंट हें जालें, काम कमेन्स जालें। ताचे नंतर कोवीड आयलो आनी परत एक फावटी 2 वर्सां ह्या ब्रिजाचेर दुर्लक्ष जालें आनी आयज परत एक फावटी हांव आमदार जातकच इमिडिएटली हांव रिव्यू मिटिंग्स घेतल्यो आनी आयज हें अंतीम टप्प्यान भितर आसा। सादारण ब्रिजाचो कॉस्ट जो आसा तो म्हाका दिसता की अवॉर्डेड कॉस्ट इज 16 crores 88 lakhs, म्हणजे इस्टिमेटेड आशिल्लो तो 17.94 crores। आयज ह्या कामाचे 80% काम जाल्लें आसा, म्हणजे जवळ जवळ फिनिशींग ऑन दी ब्रिज, म्हणजे जे 4 स्पॅन आसा तांचें काम जालें, ताचेर वयर सगळें जाल्लें आसा। मेन ब्रिजाचें काम जाल्लें आसा। दोनी वटच्यान फुडल्यान आनी फाटल्यान जे अप्रोच रोड आसा ताचे हे काम जोरान चालू आसा, फिलिंग काम जोरान चालू आसा आनी एज पर दी कॉन्ट्रॅक्टर एंड आमचे GSIDC आमचे मदीं आसा GSIDCचे MD दिलीप जोशी, तशेंच बाबशे निलेश आनीक तांची सगळी टीम आसा। आयज ते मुद्दाम जावन ह्या ब्रिजाचे रिव्यू घेवपाक आयिल्ले आसात। लोकल लोकांचे थोडे प्रश्न आशिल्ले की रोड जेन्ना डायसेक्ट जाता किंवा जो हें जाता ताका वे आउट कसो दिवपाचो, हाजे फुडल्यान एक देवूळ आसा किंवा फुडले अप्रोच रोड आसा। सगळ्या लोकां कडेन मागता की बरो 4 लेन ब्रिज हांगा जाता, बरें कामय स्टँडर्डाचें जाल्लें आसा आनी ताचे नंतर आतां अप्रोच रोड जर आमी बॉटलनेक जाले जर जाय जाल्यार परत एक फावटी येदो व्हडलो ब्रिज बांदून ताचो एक्चुअल फायदो आमकां जायना। म्हणूनच आमकां जो सादारण अप्रोच रोड जाता हांव मागना की मोठो वायड बफर झोन जाय किंवा आनीक जमीन एक्स्ट्रा घेवपाक जाय अशें कांय ना। जे मिनिमम जाय जाणे करून आमकां स्मूथ ट्रॅफिक फ्लो जातलो, तितको जाग्या पुरते आमकां लोकांनी सहकार्य करचें। 2015 हांवें दोनी सायडींनी आमचे सगळे इंजिनियर्स घेवन आनी पब्लिकाक घेवन तेन्ना केल्लो, पूण ताचे फाटल्यान खूब गॅप जाल्ले आसा आनीक म्हाका दिसता की GSIDCन फुडले कोणाचे कितें प्रॉब्लम्स कितें आसा जर जाय जाल्यार दे शूड कम फॉरवर्ड। PWD डिपार्टमेंट इज ऑल्सो सुपरवायझींग दीस, म्हणजे PWDचे इंजिनियर हांगा आयिल्ले आसात, GSIDCचे आयिल्ले आसात, हांगा पब्लीकूय लोक आसात। सगळ्यांनी सहकार्य केलें जर जायत ह्या आनी 4-5 म्हयन्यां भितर ह्या ब्रिजाचें आमचें इनॉग्रेशन करपाचें टार्गेट आसा। सो म्हाका दिसता आय होप एंड प्रे दॅट एवरीथींग वील गो व्हेरी स्मूथ। परत आनी लिटिगेशन्स कांय ना जाले जर जायत ऑन टायम डिसेंबर जानेवारी म्हयन्यां भितर ह्या ब्रिजाचें लोकार्पण जाता।